नमस्कार. द डिबेटच्या आईच्या कार्यावळीत तुमका येवकार. आज आम्ही असो विषय डिस्कस करतात जो सगळ्यां खातीर सामको महत्वाचो, सगळ्याच्या जिणेक खूप लागींचो असो. स्टेट फायनान्सीस म्हणजे राज्याचो जो अर्थसंकल्प पर्रीकार सरकारान मांडिल्लो ताची आज परिस्थिती कितें आसा, तो अर्थसंकल्पा भितर जी दिशा मुख्यमंत्र्यान चितिल्ली त्या दिशेन तो वता काय कितें, ह्या गजालीचे भासाभास करपा खातीर तीन मानेस्त आसा आमचे बरोबर. पयली आसात क्रिस्तोफर फॉन्सेका, जे सध्या मायनिंग डिपेंडंट लोकां खातीर झगडटात आनी फाटीं घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत तांणी स्पश्ट सांगिल्लें की स्टेट फायनान्सीस धड नात म्हणून. दुसरे आसात आमचे न्यूज एडिटर सुयश गावणेकार, जांचो रिपोर्ट तुमी आयतारा पयलो आसलो, जंय तांणी दाखयिल्लें की कशी सद्याक जर पळयली ज्या तरेन टॅक्स कलेक्शन जालां जाल्यार वर्स सोंपता म्हळ्यार 550 कोटीची सुमार तूट अर्थसंकल्पाक मेळटली म्हणून. सो तांणी ह्या विशयाचे खोलायेन अभ्यास केला, ते आपले मत मांडले. तिसरे आमचे बरोबर आसात गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीचे अध्यक्ष मांगिरीश पै रायकार, जांणी स्वता ह्या विशयाचो खूब खोलायेन अभ्यास केला, इंडस्ट्रीच्या दृश्टींतल्यान अभ्यास केला, कशी आसा स्टेट फायनान्सीस, हाजेर तांणी कांय बरे मुद्दे काडून हाडल्यात. ह्या तिगी जाणां कडेन भासाभास करपाक सुरवात करतात. सर क्रिस्तोफर बाब, पयलीं तुमी सांगात, तुमी लास्ट वीक सांगिल्लें की स्टेट फायनान्सीस आर नॉट इन ऑर्डर म्हणून. वॉट इज इट? शेवटाक मायनिंग इंडस्ट्री जो आयज गोंयचो आर्थीकचो फाटीकणो म्हणपा जाता, इट इज अ बॅकबोन ऑफ गोवाज इकॉनॉमी. आमी कितलेंय समज नेगेशन केलें वो कितलेंय आमी ना म्हणलें जाल्यार इट कम्स टू द फॉर की मायनिंग इंडस्ट्री हॅज बीन रायट फ्रॉम बिफोर लिबरेशन, आफ्टर लिबरेशन, and continues to hold at least as a second place after tourism industry, both in terms of collections, revenue and generation of income among people. Kidak, it is the second most important industry which employs a large number of people. As of today, it employs around 1 lakh of people directly, indirectly, and gives sustenance to more than 3 lakh people in Goa. So you cannot kind of shove it in the background or kind of go into denial mode as the Chief Minister of Goa has been doing and many other worthies have been trying to do. मुख्यमंत्र्यान जे कितें पयर सांगला ताजेर तुमचो विश्वास ना? प्रश्न विश्वासाचो न्ही, it is incorrect. It is incorrect. It is not according to facts and whatever is there. Whatever facts are, there is a denial mode, and this is a very serious matter for Goa, for the Goans and the future of Goans. हांव येता सुयश तुजी म्हाका की प्रुडंटाची एक्चुअल फायंडिंग्स कितें आसा ताचे कडेन. पयलीं मांगिरीश फ्रॉम इंडस्ट्रीज पॉयंट ऑफ व्यू, हाव आर यू असेसिंग द सिच्युएशन? 9 म्हयने जाल्यात आनीक परत एप्रील येवपाक खंय तरी फक्त 5 म्हयने उरल्यात. अशी परिस्थिती भितर एट दीस हाफ वे मार्क, हाव इज इंडस्ट्री असेसिंग द सिच्युएशन? बेसिकली एक गोष्ट खरी की कसलेंय सवंग हाडूंक जाता, पयशांचें सवंग हाडूंक जायना. इवन इन आवर इंडस्ट्री फायनान्शियल डिसिप्लीन इज द पॅरामाउंट. इफ द फायनान्शियल डिसिप्लीन इज नॉट देर अँड देर आर इरेग्युलरिटीज, देन द इंडस्ट्री कॉलेप्सीस. आनी ती कॉलेप्स जाता ती आपल्या बरोबर क्रिस्टोफर बाबान सांगला तशें लोकांकूय बरोबर घेवन वता आनी ती एक लाट कशी येता. आनी आज हांगा गोंयांत एक सुनामी कशी आयिल्ली आसा. आता ह्या सुनामेच्या लाटीन कितले लोक भरमसाट जावन वतात तें पळोवपाक तें उरलां आतां. तर ताजेर आमी एक्शन घेवपाक जाय. आतां एक गोश्ट खरी की तांणी जशें म्हणा की हातूंतल्यान रॉयल्टी म्हणा किंवा तातूंतल्यान सेस म्हणा किंवा तातूंतल्यान डायरेक्ट इनडायरेक्ट म्हणजे कशें आसा, आतां एक पयसो जे पळय कामगाराक मेळटा तो खंय घरा घेवन वचना न्ही, तो स्वताच्या लायव्हलीहुडा खातीर मोडटा. आनी तो जेन्ना ते पयशे मोडटा तातूंतल्यान कराच्या रुपान सरकाराच्या तिजोरीन पयसो येता. आतां तो पयसोच जर ताच्या हातान मोडपाक ना जाल्यार तो खंयच्यान मोडटलो? ताजें स्वताचें पोट पयलीं हें जालें. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे सरकाराच्या तिजोरीन पयसो येवचो ना. आनी हें जेन्ना तितलेंच खरें आसा तेन्ना ताणें आतां बाबा दुसरी कितें तरी एक ऑल्टरनेट सोदून काडपाक जाय किंवा एक इंडस्ट्री तरी. आतां पळयत जाल्यार ही हांवें सगळी ह्या सरकार आयिल्ल्याक ही इतलीं गॅजेटां आयिल्लीं आसा, हातूंत कितें दिश्टी पडटा तर फक्त वाड. म्हणजे तूं यू आर ऑल्सो किलिंग द गोल्डन गूज दॅट इज लेईंग द एग्स. आज इंडस्ट्री तुका बंद करपाची आसा. इंडस्ट्री जर बंद जाली फाल्यां उरलें कितें? कसली वाड? प्रत्येक एंट्री टॅक्साची वाड, एंटरटेनमेंट टॅक्साची वाड, लक्झरी टॅक्साची वाड, व्हॅटान वाड, खंयच्या हातून वाड ना. आनी तितलेंच न्ही तर हे इलेक्ट्रिसिटीचे टॅरीफ आनी ड्युटी हातूनय वाड. हांव म्हणटा कितें, बारीक इंडस्ट्री ज्यो आसा, स्मॉल स्केल ज्यो आसा तांकां हें परवडटा.
आणि दुसरें कितें आसा तांकां जर पगार दितलो जाल्यार पयलीं इनकम करूंक जाय इनकम करीत जाल्यार पगार दिवंक जाय जेन्ना आतां क्रिस्तोफर बाब म्हणटा की येदी व्हडले रॉयल्टीचो मेजर चंकच ह्या वर्सा घडये येनासतना उरतलो तेन्ना सरकारान सस्टेन कशें करप आनी सस्टेन करपाक तांचे आतां कितें आसा एक गोश्ट म्हणजे कितें आसा हातून खुबूच हें जाल्लें आसा तफावती जाल्ल्यो आसा पयली गोश्ट म्हणजे कितें सुरवात जेन्ना केल्ली इट वॉज ऑन अ गुड फुटींग वी थॉट दॅट एवरीथींग वील गो ऑन अ गुड स्ट्रीम वी वर ऑल्सो विथ द गव्हर्मेंट की डेव्हलपमेंट जातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जातलो बिकॉज वी हॅड होप्स अँड एस्पिरेशन व्हेरी फ्रँकली सांगता नानी वी हॅड होप्स की इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जातलो डेव्हलपमेंट जातलो आनी ताका लागून इंडस्ट्री हाडूंक घेतल्यो आनी आमी ताच्या खातीर वावरूय केल्लो नव्यो इंडस्ट्री हांगा हाडच्यो आनी गोंयच्या भुरग्यांक एस्पिरेशन मेळचें म्हणून आमी एक कार्यक्रम सुद्दां केल्लो की वी वर गोईंग विलेज टू विलेज एंटरप्रायझींग भुरग्यांक वयर काडचें म्हणून तांकां आमी ट्रेनींग दिवन तांकां आतां तांचे वी आर किलिंग देर एंटरप्रायज because there is nothing coming in the picture. There is no industrial incentive scheme किंवा कितें there is nothing on there the is card. widespread pessimism throughout Goa. पण म्हाका एक गजाल There is a dampening of spirits throughout Goa. People are today finding that Goa, what we thought of and would develop and on its way to recovery, is suddenly is down on a downhill course. पळय एक गजाल सुयश म्हाका पयली फावट दिसता की चेंबर आणि क्रिस्तोफर बाब एकच भाशे उलयतात सो जशें म्हाका दिसता तें जें सांगलें मांगेरीशान की पयशांची सवंग घेवपाक येना सो ह्याय उडच्यान येना आनी त्याय उडच्यान येना सो फर्स्ट टायम चेंबर आनी क्रिस्तोफर बाब एक भाशे उलयतात वॉट आर अवर फायंडिंग बेसिकली वी आर सी ऑल्दो वी मे बी ऑन द अदर क्रॉस बट टुगेदर वी मेक प्रोडक्टिविटी हॅपन दॅट इज ट्रू वी आर नेवर डिसएग्रीड ऑन दिस टर्म या सो सुयश वॉट आर द फॅक्च्युअल थिंग्स आनी ताणी मुद्दे मानले ताणी म्हणलें वॉट आर अवर फायंडिंग्स तुवें जी फायंडींग केल्ली तातूंतल्यान वॉट इज दॅट रिपोर्ट सेंग वॉट इज द सिच्युएशन ग्राउंड रियलिटी इंडस्ट्री आनी लेबर जेन्ना एकठांय एक भाशा उलयतात एम्प्लॉईज दॅट मिन्स चित्र जें आसा तें ऑलमोस्ट युनिफॉर्म आसा आनी खरें आसा पूण हांव मुद्दे मांडटना म्हजे उलोवण्याक हांव एक रायडर घालतां की आतां सरकार जो आसा सरकार म्हणलो की पर्रीकाराचें नांव येता म्हणजे जेन्ना जेन्ना म्हाका सरकार म्हणपाचें आसा तेन्ना तेन्ना म्हज्या हातूंतल्यान पर्रीकार म्हणूं येतलें पूण त्या लोकांनी सरकार अशें धरचें हांव सरकार म्हणटा दीस इज अ रायडर प्रश्न असो की हें चित्र जरी आतां आमी मायनींग इंडस्ट्रीक लागून बंद पडिल्ल्यान जालां अशें जरी म्हणलें देर इज अ बेजीक फॉल्ट इन द बजेट जेन्ना ग्लुमी पिक्चर ते सरकारान जे बरें ग्लॉसी पिक्चर तयार केल्लें इट हॅड अ बेजीक फ्लॉ इन द बजेट तातूंत एक 1264 कोटीचें बजेट डेफिसीट आशिल्लें 8080 कोटी जे प्रोजेक्ट केलां इट इज नॉट अ फॅक्च्युअल बजेट इट इज ओन्ली 6800 करोड बजेट कारण 1264 कोटी सरकारा कडेन नाशिल्ले म्हणजे म्हयन्याक 105 कोटी सरकार हिसबा भायर मोडटालो जाची येणावळी खंयच येना इट वॉज अ फेक व्हॅल्यू मॅन्युपुलेटेड व्हॅल्यू एक्झेजरेटेड व्हॅल्यू ब्लोन अप व्हॅल्यू budget was just 6,800 crores. Let me be precise. गजाल दुसरी आज चीफ मिनिस्टर म्हणटा ग्रोथ इज 3% इन टॅक्स सरकारान आमी हिस्ट्री पळयता फाटली 12 वर्सांची बजेटां हांवें एनालायज केल्या नेवर इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा द टॅक्स हॅज ग्रोन मोर देन 16 to 18% इन द स्टेट लास्ट इयर इट टच 20%. पूण 16 ते 20% वयर अजून मेरेन राज्यांक केन्नाच कमर्शियल टॅक्स ग्रोथ जाल्लो ना आनी सरकार ओवर एन्थुसियास्टीक जावन अंदू 25% ग्रोथ प्रोजेक्ट करता 2000चो टॅक्स म्हणटा तो 2500चेर पावयतलो 25% ग्रोथ प्रोजेक्ट करता आनी आतां लोकांक सांगता देर इज 3% -22% म्हणटा सांगना तुजें जें बजेट आसा तें 25% ग्रोथ धरून केलां तें जेन्ना 3%आन वाडटा तुवें लोकांक -22% म्हणून सांगूं जाय ते 3% म्हणून सांगपाची गरज ना दुसरी फॅक्च्युअल गजाल की तो 25% जेन्ना प्रोजेक्ट करता इट इज नॉट एट बेज व्हॅल्यू ऑफ लास्ट इयर तो पेट्रोलियम व्हॅट 155 कोटी वेल्यान झिरोचेर हाडटा ही इज गोईंग 8% नेगेटिव्ह and then raising it to 25%. म्हणजे इकॉनॉमी actually economy 33% jump घेवपा जाय not 26%. So the deficit actually is -30% and not -22%. This is the argument. आणि तिसरी गजाल very important point जी ग्रोथ आता आम्ही पडले म्हणतात the third point is not directly due to mining commercial टॅक्साक रिपल इट्स इफेक्ट कमर्शियल टॅक्साचेर जाला म्हणजे फाल्यां सकाळीं समजा
सूर्य पश्चिमेच्यान उगवलो आनी सुप्रीम कोर्टाक स्वप्न जरी पडलें आनी तांणी जरी सुरू केलें फेब्रुवारींतल्यान सुमार मायनिंग, रॉयल्टी सुरू जातली, कमर्शियल टॅक्स जाग्यार येवचो ना. कारण इकॉनॉमी जी रिवर्स गेल्या फाटल्या 6 म्हयन्यात, ती परत येवपाकूच time वतलो. 2 ते 3 म्हयने वतले. म्हणजे हे फायनान्शियल इयर सरकाराचे 2,500 कोटी मायनसाक गेला. It will be just 5,500 crores by year end And not 8,000. not 8,080 crores.